नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। हांव आसा कला अकादमीच्या फाटल्यान मांडवेच्या तीराचेर आनी म्हाज्या फाटल्यान दिसता पळय तो आमचो रेज मागुसचो गांव आनी दोंगर। आतां काल आमकां इन्फॉर्मेशन गावला त्या प्रमाणे जीटीडीसीचो चेअरमॅन गणेश गांवकरान खंय एक मोठें डील केलां एका कॅझिनो मालका कडेन। कारण कितें, एक खूब वर्सां पयलीं मिरामारच्यान आमच्या रेज मागूस दोंगराचेर एक केबल ब्रिज वचपाचो आसलो टुरिजमाक अट्रॅक्ट करपाक। आता तो टुरिजम अट्रॅक्ट करपाक थंय तुल्लें हो प्रयत्न दिलीपान केलो, मागीर बाबून केलो, आतां गणेश गांवकराक लागलेले आसा। हांव गणेश गांवकारांक सांगता कितें, आमी लिगल लढाई हेच्या विरुद्ध लढटलेच आनी तुमी पळय केबल ब्रिज कोणाक घालूंक सोदता तें आमकां खबर आहा। हें आमकां इन्फॉर्मेशन गावला पळय त्या प्रमाणे तुमी ही सोयी सुविधा खंय कॅझिनोवाल्यांक करूंक सोदता। गणेश गांवकार, तुमचो सावर्डे गांव पळय आसा हो मायनिंगेन तुमी काबार केल्लो आसा। आमचो रेज मागूस गांव थोडो उरलोला, थोड्या हांच्यान सत्यानाश केलाच रे, पण तुमकां एक सांगता हांव, आमच्या रेज मागूस गांवचे वाटे घेवं नाका। आमी लिगल लढाई लढटलीच रे, पैसे पैसे करून मरे तुमी व्हरोंकाय पावचे ना। एकूच सांगता गणेश गांवकर, तुजें सावर्ड्यान डेव्हलपमेंट कितें करूंक जाय तूं तें कर, आमच्या रेज मागूच्या गांवच्या भानगडीक पडो नाका। परत एकदां सांगता तुका, आमी ह्या हेका प्रखर विरोध करतले म्हणजे करतले। देव बरें करूं।